Like, subscribe, and get notified. The annual Jatrotsav of Sri Shantadurga Kunkalikaran Sansthan, Fatorpa, commenced with fervour and grandeur from 4th January to 9th January. The Maharat procession drew around 5,000 devotees from across Goa, as well as Karwar in Karnataka and Savantwadi in Maharashtra. Security arrangements were handled by Goa Police and private security organized by the temple authorities. श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरणीची आयज महाराजांतल्यान मिरवणूक जाली. जात्रेची सुरवात पंचमींतल्यान जाता आनी पंचमीक हांगा पालखी काडटात. ताच्या उपरांत अंबारी रथांतल्यान देवीची भाविकांच्या उपस्थितीक मिरवणूक जाता आनी ताच्या नंतर फुलांच्या रथांतल्यान देवीक सगळे भाविक एकठांय येवन मिरवणुकीत सहभागी जातात. फुडें विजय रथाक विराजमान जावन देवीचे भक्त देवीचो जय जयकार करीत देवीची मिरवणूक काडटात आनी आयज पहाटे महारथांतून देवीची मिरवणूक जाली आनी आज ह्या जात्रोत्सवाची जरी सांगता जाता जाल्यार फुडें पावणी आसतली. ही देवी श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरण हाका एक व्हड इतिहास आसा. मागणेची देवी म्हणून सगळ्याक गोंयभर तशेंच गोंया भायर ह्या देवीची आख्यायिका आसा. देवी स्वप्नाक भक्तांक साक्षात्कार दिता आनी भक्तां कडेन मागता. आतां हे मागणी कसलीय आसूंक शकता आनी ते भक्त स्वता भक्तांकय ती मागता आनी भक्त आपल्याक मागणेची आपूण मागणेचो ह्या अभिमानान ह्या जात्रेक येता आनी आपली मागणी पावयता आनी नतमस्तक जाता देवी कडेन. ही आनीक ह्या जात्रोत्सवाक देवीची जी उत्सव मूर्ती आसा ती देवीच्या ह्या देवळाच्या मुखार हाडून बसयली जाता आनी देवी सगळो हो प्रकार पळयता की कसो उत्सव जाता ताचो. ही एक दीस फुलांच्या रथां दीस जाता आनी दुसरी आयज महारथाच्या दीस जाता आनी पिंडी हो लोकनाच हांगा साजरो करतात. सगळ्या भाविकांचे आभार मानतात की आमची जी जात्रा श्री शांतादुर्गा कुंकळकान्नीची जी फातर्प्यांची जात्रा म्हणून गोंयभर फामाद आसा ताका तुमी लोकांनी गोंयभरांतल्यानूच न्हय तर वाठारांतल्या आमच्या कर्नाटकाच्या कारवार भागांतले लोक तशेंच महाराष्ट्रांतले सावंतवाडी भागांतल्या लोकांनी येवन भरपूर प्रतिसाद दिलो आनी ही जात्रा यशस्वी रित्या पार पाडपाक आमकां खूब तुमी हातभार लायलो. शांतादुर्गा कुंकळकान्नीची जात्राचो जो महारथ आसा तो आयज आतांच कांय खिणां पयलीं पार पडलेलो आसा आनी हाका 4 ते 5 हजार लोकांची उपस्थिती गोंयभरांतल्यान तशेंच आमी सांगिल्ले त्या प्रमाणे बाकीच्या दोनी राज्यांतल्या आमच्या शेजारच्या वाठारांतल्यान येवन आयज आमचो महारथाक एक जी मिरवणूक तेमी खूब मोठे तरेन उत्स्फूर्तपणे पार पाडपाक आमकां आदार केलो. Watch on Herald TV.